दूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचा. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू 11 जाणा सांगता उबो रावलो आणि वडल्या ताळ्यान लोकां लागी अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावानो आणि जेरुजलमाच्या निवासीनो, म्हाका आयका आणि हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. इज्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतरांक कान दिया. नजरेतसो जेजू देवान पसंद करन तुमचे मोदें दडलोलो मनीस, हाका रुजवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती असर्या विचित्र कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणांत. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनबवर्त्या करना कुरसायलो आनी जिवीशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या फासांतलो निवरावन जिवंत उठयलो, कित्याक मरणा ताका आपले मुठी भितर धरन दवरूंक सकले ना. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो, तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव किदिंगच हालचो ना. ह्या पसत म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्लासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशान जियेतली, कित्याक तूं म्हजो अत्मो पाताळांत तावन सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी साकराक कुसोंक सोडचो नाय. जिविताच्यो वांटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय, तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशयांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगयत, तो मोन पावलो आनी ताका निकेपिलो, ताचो फोंड आज पर्यंत आमचे मोदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राजासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फरमाण केल्ली बासावणी तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताच्या कुडीन कुसडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सत ताणें पयलें परगट केलें. यास जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी सोमेस्त त्या सताच्यो साक्ष्यो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उस उबारतच बासायलो पवित्र अत्मो बापा लागसो ताणें पयलें घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंस तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतार हें. रातीची पर्याय
मुझे अंतस कर माका देव उगड़ा साखारता सर्व स्पोरा सदा मुझा दोड़ा मुकार हाँ दो वोरता तो सर मुझे उजवेशी आसा तर हाँ के दिन स्थान सोना सर्व स्पोरा जीविताची वाटम का दकाई सर्व स्पोरा जीविताची वाटम का दकाई देखून मुझे काली जुल्लासा मुसोत मोदा दोस का इन वो मारता मुझे कोडले गो सवस का इन जीता कित्या तुम का पातरान सान सोनाई अनी मका तुझा विश्वासी भक्ता कुसड़ाई देखूं देव सोनाय सर्वस्पोरा जीविता जीवा टमका दकाय सर्वस्पोरा जीविता जीवा टमका दकाय तुम का जीविता जी वाटा कई तो लोय तुझे सदरे मुकार माका मिलते आनंदाची परती आनी तुझा उजव्या ससनाचे सुख आनी तुझा उजव्या ससनाचे सुख सर्वस्पोरा जीविताची वाटम कांदकाय सर्वस्पोरा जीविताची वाटम कांदकाय सर्वस्पोरा जीविता जीवाटम कांदकाय सर्वस्पोरा जीविता जीवाटम कांदकाय सां पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वासप भावा भयणीनो ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतेल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयल्ले रुपयान वा भंगारान वा नास जातेल्या मालान न्ही बगार आई बवीण आनी कथावीण शैलीच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान संसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिफात तुमी सत्मानूंक पावल्यात अशें तुमचो बावार्थ आनी भरवोसो देवाचेर तुमी दवरला देवाचे उतार हे भगवंत लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता जेजू जिवन जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुजलेमातावन 7 मैलां पयस आसल्या एमाउस नावाचे हळ्ळेक पयण करून वेताले घडिल्ल्यासर संती विशांत ते एकामेकां उलयत आसले अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना तांचे दोळे बांदलेले परी जाल्ले जेजून तांकां विचारलें तुमी चलतां चलतां कसले संती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावुरलीं तांचे पैकी एक लोक क्लियोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें
ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तू नेणाय. जेजून विचारलें कसल्यो संगती, तांणी जाप दिली जेजू नजरेना विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करणेन एक बळिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धर्म दिलो आनी ताका कुडसायलो. पूण इज्रायल परजेक सुटवण हाडटलो तो हच्चो म्हणून आमी बर वसून आसल्या. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडचे आदीं समाधेसरशीन गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो पाटी आयल्यो. आनी आपणाक देवदूत दिश्टीक पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हणून सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमच्यो पैकी थोडे समाधेसरशीन गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरेच तांकां मेळ्ळे, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तर जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातल्ले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सदमानू कितले पाटी तुमी. क्रिस्तान आपले महिमेंत्रिकचे आदी हें सगळें सृश्टी गरज आसली न्हय. उपरांत मोयझे जावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचोंक जाय ते हळलेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें, पूण ताका तांणी परातून म्हळें, आमचे संगता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो ताच्या संगता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या संगता जेवणार आसतना ताणें उडो घेतलो, अर्गान दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा ताचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो न पयंच जालो. तवळ एकामेका लागीं ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टाले न्हय. तेच घडये उठोवन ते जेरुजलेमाक फाटीं गेले. तर 11 जण आनी तांचे संगता आसले हेर जोम जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सुमी करोच जिवन जाला, सिमांक तो दिश्टीक पडला. तवळ वाटेर आपणा घडल्ल्या संगती विशान आनी उंडो मोडटना आपणे तांची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हें. जिवन क्रिस्ता थंय म्हज्या भोवमोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, पासकांच्या 3 आयतारा एक अपुर्बायाची काणी आमच्या नियाळाक दिल्ली आसा. ती काणी आसा एम्माऊसाच्या वाटेर जिवंत जेजून आपल्या दोगां शिसांक भेटोवन तांकां पाटी मिसावाक धाडिल्लें तें घडीत. तें घडीत आतांच आमी आयकलें. वेचीक पुताचे काणये बरी ही काणी जायत्यांक आवडची काणी. म्हाकाय म्हजे जिणेच्या चडणे देवणे वेळार ही काणी मोतीक ईट दिल्ली काणी मात्र न्हय, जिणेक एक दिशा दिल्ली काणी म्हळ्यार चूक जावची ना. देखून हे काणये वयर हो आटो करूंक मेळिल्लें म्हजें भाग म्हणून हांव लेखतां. आनी हें आत्मीक अवलोकन तुमच्याय आत्मीक जिविताक उपकारतले म्हणून बरवसतां. पयल्यान पयले ह्या काणयेन सांगलां की जेजूच्या शिसा मदले दोग जण जेरुजलेमांत रावन 7 मैलां पयस आशिल्ल्या एम्माऊस नांवाचे एके हळ्ळेक पोयंट करून वेताले. ही एम्माऊस म्हणली हळ्ळी खंय आसा कोणायकी कळीत ना. ती हळ्ळी आतां ना, पूण जणारी अशें सांगतात की त्या वेळार ते हळ्ळेंत रोमगरांची एक सैनाची एक तुकडी आसली. रोमगरांच्या सैनाची एक तुकडी थंयसर आसली. तशें तर एके रितीन ही हळ्ळी जेजूच्या ह्या दोगा शिसांक भद्रतेचें केंद्र कशें जाल्लें. ते तांच्या फुडाराची भद्रते सोदून थंयसर वेताले.
कशे आमचो लोक आदी बॉम्बेक जावंक पुरो, गल्पाक जावंक पुरो, आनी आतां लंडन अमेरिकाक बदलती सोदून वेतात, तशें हे शिस्त आपणाक दिल्लें सुवार्ता परगट करचें तें काम सांडून हे मांसाचे वाटेर बरो फुडार सोदूंक ते भायर सरले. दुसऱ्यान हे रोमागार जावन आसले जेजूक कुरसार मारले जेजूचे दुस्मान. कशें जुदेला कशें जुदेवा लागीं चंगाय करून जुदासान जेजूक विकृत केल्लो, तशें हे दोग शिस जेजूची पाट चाडून ताच्या दुस्मनांच्या पाटतेक सेरवंक चिंतले आशेत. कोण म्हजे सांगात आपूण जायना तो होगडायता म्हणून सोम्यानच एक फावटी सांगले आसा. देखून हे शिस सगळे होगडावनच्या स्थितीत ते आसले, ते नासाच्या मोसाच्या वाटेर आसले. लुकाच्या वंजनांत सगळे जेरुजलेमा तेवशीन वंदोवचे आमी पळयता. जेजू जेरुजलेमा तेवशीन दिटायन मेटां काडटा, जेरुजलेमाक जैत तेवन प्रवेश जाता, जेरुजलेमान तो मरता, जेरुजलेमान तो जीवन जाता, आनी जेरुजलेमा जावन ताच्या जिवनपणाची बरी खबर सगळ्यांक परगट जाता. पूण हे शिस जेरुजलेमाक पाट करन एम्माऊसाच्या वाटेर आसले, म्हणजे आपले अधोगतेच्या वाटेर ते आसले. उजवाडा कुशीन न्हय अस्तंत ते कुशीक ते वेताले. कशें जुदास जेवणा चालसोण वेता आसतना काळोख जाल्लो, तशेंच ह्या शिस्तांच्या जिवितांत ती काळोख जावन येतालो. देखून तांची तोंडां बावुरली. बाबा आनी भयणी, आमच्या जिवितांत केदळ आमी पयशे पदवी प्रतिश्ठा ह्या पाशांव आमकां संतोश दितात म्हणून आमी चिंतां, त्या वेळार आमी आमचे जेरुजलेम सांडटां. ह्या भद्रतेच्या एम्माऊसा कुशीन आमी वेता, केदना आमी ही चुकीची वाट धरता तवळ आमचें तोंड भावता. आमचे दोळे वास्तविकतेक बांदिल्ले आसतात. जें कितें बरें आसा, जें कितें खरें आसा, जें कितें बळचें आसा तें आमकां दिसना. आमी अवनतेच्या अधोगतेच्या वाटेन चोरांच्या अधीन संपडटा. पूण एक बरवशीची खबर कितें म्हळ्यार जेजू आमच्या सांगाता आसा. ताका आमी नास जाल्ले नाका, ताका आमी बरे जाल्ले जाय. खंय आमी आसल्यारय तो आमकां सोदून काडटा. जाय तर आमच्या लागीं दोन मैलां तो चड चलता, आमकां तो बरे जावंक आपयता. हेंच आमी पळयता ते एम्माऊसाचे काणयेन. जेजू ह्या शिसां बराबर चलता, तांकां तिदबिता, ताचे सांगता तो जेवता, तांकां सारके वाटेन घालता पर्यंत ताचें मिसांव संपन. भावन आनी भयणीनो, जाक्केवाक रुखार ताणें सोदून काडलो, समारीचे स्त्रियेक बांयच्या खाट्यार ताणें सोदून काडली, दर्या वयर उचांबोडलारांक सांपडून बुडोंग जाल्ले आपोस्तलांक, आनी तशेंच आनी एक पावटी खंयच मासली धरिनासतना निराशेन फाटी येवच्या आपोस्तलांक ताणें सोदून काडले. कुर्सा वयल्या चोराक ताणें सोदून काडले. तांकां ताणें सोदून काडली न्हय ती नितीवंत सत्यवंत भाग्यवंत प्रामाणीक जावन आसतना बागार वांकटे वाटेन ती आसतना अस्तंत कुशीन काळोखान ती समकाताना कुर्साची भद्रती सांडून संवसारांत दिवची भद्रती सुख संतोश समाधान सोदून गेल्ल्या वेळार. पातक्या सांगता जोरदान न्हंयत स्नान घेतिल्लो, कुर्सा वयर पातक्या सांगता मरण पावल्लो, तसो जेजू पातक्या सांगता चलता. आनी एक पातकी जावन पातका सोनकर चडोवंक न्हय बगार पातक्यांक बाचाव करूंक, तांकां बरे वाटेक हाडूंक. फुडें आमी ह्या काणयेन पळयता जेजू तांकां सुखासायेन आयकता, तांकां उलोवंक सोडटा, तांच्या काळजांत मोतीन आसलें सकट भायर घालूंक तांकां अवकाश दिता. आनी एका बऱ्या सलाहदारा बरी तो सुस्निकायेन सैराणान तांच्या संगता चमकता. पूण तितल्याक तो रावना, ताका पंत आव्हान दिता, तांकां तिदबिता, पोरण्या सल्ल्याचो सगळो विवर तांकां दिता. आनी हें देवाचें उतर कशें आपणा विशान सांगता गी म्हणून तांकां कळयता. भावन आनी भयणीनो, थोडे पावटी आमी एक जोक आयकता जावंक पुरो, पूण आमचो ट्युबलायट पेटना तो आमकां समजना. एक फिल्म आमी पळयता जावंक पुरो, तें फिल्म आमकां समजना, देखून आमी परत तें फिल्म पळोवंक वेता. एक सोबीत कलाकृती आसा, मॉडर्न आर्ट म्हणून आमी चिंतया, पूण तें आमी पळयतना ताचें ताळ म्हूण आमकां समजना.
आमचो डाटा करेक्ट आसा, आमकां सगळी म्हायत मेळटा, पूण ती सगळी म्हायत सांगात घालची ती चावी जावं पुरो या तो गांस जावं पुरो तें पॅटर्न आमकां समजूंक येना. तसली जाल्ली गत ह्या शिसांची, तांकां जेजू विशयान सगळी म्हायत आसली, डाटा तांचो करेक्ट आसलो, पूण तो गांस ती एक चावी ते पॅटर्न तांकां तें समजलें ना. पूण केदाळा जेजू तांकां तें पॅटर्न विवन सांगता तो तांकां समजता. सुका सुकास तांचे काळीज पेटोवंक सुरू जाता. तर भावन भयणीनो, हो गांस कसो न्हू, ही चावी कसली? जेजून तांकां सांगलो गूट तरी कचलो, वय ती चावी तो गूट जावन आसा. महिमेक रिगाजे तर आमी कश्ट सुसजे, महिमेक रिगाजे तर आमी कश्ट सुसजे. आमकां महिमा मेळटा, देवाक महिमा जाता, न्हय आमी सौकासायेच्या सलीसायेच्या सुगमायेच्या वाटेन चलल्या वेळार बगार देवाक महिमा जाता. आमी आनी आमकांय महिमा मेळटा खुर्साच्या कश्टांच्या निस्वार्थाच्या अशीर वाटेन चलल्या वेळार. आमकांच आमी खाली करून हेरांक जीव दिवच्या ते वाटेन देवाक आनी आमकां महिमा मेळटा. इतलें सांगून जेजू तांच्या संगता वेता, तांच्या संगता तो उंडो मोडटा आनी तोळ तांकां ताची सारखी वळख मेळटा. तर एक सवाल आमचे मोती दूद येता, जेजून उंडो मोडटना शिसांनी कितें पडलें, कशी तांणी ताची वळख धरली? भावन आनी भयणीनो, उंडो मोडच्या ते बायले देखींत एक गुंडायेचो अर्थ आसा. जशें हो उंडो हांव मोडटा तशें म्हजें जिवीत हांव मोडटा आनी तें हेरां पासून हांव ओपन दितां. म्हजें जिवीत म्हजे खातीर न्हय तें हेरां पासून हांव गळचितां. हो जावन आसा अर्थ आमी भेटोवच्या मिसासून. हेन्स जेजून ताचें सगळें जिणेन केलें आनी निमाणें कुर्सार संपूर्णपणे ताणें शिसांक तें कळीत केलें. हें तांकां समजलें आनी रातारातीं ते पाटी जेरुजलेमाक बायसन गेले. जेजून शिसांक पवित्र पुस्तकाचें विवरण दिता आसतना तांकां सुखास सुखास जेजूची वळख जावन आयिल्ली आनी आपले उंडो मोडटना ती संपूर्ण तरान तांकां ती मेळ्ळी. हें जावन आसा आमी भेटोवचें मीस. हे मांसाची काणी आसा, एका मिसाची काणी. देवाच्या उतराद्वारे जेजूच आमच्या लागीं उलयता. आमच्या मिसा वंशान तो आमकां कळीत करता कशें कश्ट दग्ध वळवळ्यांचे मोगाचे वाटेन आमी ताचे संगता मोरयेत आनी अशें आमी ताच्या जिवनपणान भागेली जावयेत तें आमकां शिकयता. परतून सांगता, कशें कश्ट दग्ध वळवळ्यांचे मोगाचे वाटेन आमी ताचे संगता मोरयेत आनी अशें आमी ताच्या जिवनपणांत भागेली जावयेत म्हणून तो आमकां शिकयता. देखून भावनो भयणो, जैताक आसा एकच वाट, संतोशाक आसा एकच वाट, सालवासाव जोडूंक आसा एकच वाट. ती वाट जावन आसा कश्ट दग्ध वळवळ्यांची कुर्साची अशीर मोगा वाट. कश्ट दग्ध वळवळ्यांची कुर्साची अशीर मोगा वाट. आनी उंडो मोडचो जावन आसा हेच देखीचो संकेत. मीस जावन आसा हेच देखीचो संकेत. देखून कितले पोटी उंडो मोडटाय तितले पोटी तुजी जिणी मोड. मोडलेली जिणी येव क्रिस्ताक व्हर आनी जेजून दिवच्या त्या जिवनपणाचो भरवसो घेवन तूं घरा वचू. घरा वचून परत तुजे खुशेक मोड, जेजूची खुशी कर. फुडल्या हप्त्यान तीच मोडलेली जिणी मिसाक हाड, भेटोवणेन तूं भेटय. येवकरिस्ताच्या जिवणांत तुका नवो जीव मेळटा, नवी सुटका मेळटा, नवी उमेद मेळटा, नवी सुडसुडाय मेळटा. ती जावन आसा जेजूच्या जिवनपणाची सखत. ही सखत घेतल्या आपोस्तल नापयंच जाले, ते खंय गेले? एम्मासाची वाट ताणें सांडली आनी जेरुजलेमाक कश्ट सोसूंक मोरोंक आनी जेजू सांगता पुनर्जिवन जावन ते गेले. तर आमी तशेंच करया आंगी.